बटाट्याची भाजी सुकी करता. सोय, हळद पावडर आनी जिरें वांटून घेवपाक जाय. इल्लेशेंच उदक घालून तें वांटून घेवपाक जाय. गॅसार कायल दवरून 2 चमचे तेल घालपाक जाय. तेल तापलें काय ना 1 चमचो सांसवा घालपाक जाय. जिरें इल्लेशें घालपाक जाय. आतां तितून करविलाची पानां घालता. हरवी मिरसांगी घेतल्या ती बारीक चिरून घालपाक जाय. एक कांदो घेतला तोवूय बारीक चिरून घालपाक जाय. आतां वाटला तें वाटण घालता तितून. आतां मिक्सरान इल्लें उदक घालता आनी तें घालता. चड पातळ करूंक जायना, थोडेंच उदक घालूंक जाय. कोथिंबीर इल्ली घालपाक जाय. चवी पुरतें मीठ घालता. गोड इल्लेशें घालपाक जाय. आतां तें अशें धवळून घेता आनी 5 मिनटां शिजोवन घेवपाक जाय. 4 बटाटे कुकराक लायिल्ले, तेजे 3 शिटयो काडल्या आनी ते थंड जातकूच ते सोलून घेवन तेजे बारीक फोडी केल्या आनी त्यो आतां घालता तितून. बटाटे घातलतकूच सगळें मिक्स करून घेवपाक जाय. अशी 2 मिनटां ती चाळून घेवपाक जाय. मागीर ती सुकी कशी जावन येता, मागीर जाली ती. आतां परत वयल्यान इल्ली कोथिंबीर घालता. मागीर जाली ती बटाट्याची भाजी रेडी. तुमकां तर हो व्हिडियो आवडलो जाल्यार लायक, शेअर, कॉमेंट्स आनी सबस्क्रायब करा.